मोगाच्या भावांनो भयणीनो तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस हांव मागतां. आमचो देव सर बरो जावन आसा. ताचें वर्तें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता. तशें बऱ्या देवाची बरी भुरगीं जावन आमी जिवंक शेता आनी ह्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार भोव पवित्र सक्रामेंताच्या सन्निधानांत रावचें वर्तें भाग आमकां फावो जाला आसता. आमकां समी खालते करुया. सोम्या जेजूक आमच्या बऱ्या गोळ्याक ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावन गीत म्हज्या देवा तूं सर बरो रचणार म्हजो धनी करो. आमच्या दैवीक बुकांत गीत संको K8 पान संको 151 पेज 151 K8. म्हज्या देवा तूं सर बरो रचणार म्हजो धनी खरो. सगळ्या काळजां मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. मोगा देवा तुज्या लागतां काळीज म्हजें तुका दिता. मोगा देवा तुज्या लागतां काळीज म्हजें तुका दिता. कितलो मोग म्हजो केलो म्हाका रस्तो म्हाका पोसलो. हर एक म्हजो आप्रासो कोणांतलो येदोळ राखलो. मोगा देवा तुज्या लागतां काळीज म्हजें तुका दिता. मोगा देवा तुज्या लागतां काळीज म्हजें तुका दिता. सोमेस मनीस तुजी भुरगीं तुज्या सारक्या सुरपायेची. म्हजे भुरगीं सर्वांक देखता राग मोसोर हगे सोडता. मोगा देवा तुज्या लागतां काळीज म्हजें तुका दिता. मोगा देवा तुज्या लागतां काळीज म्हजें तुका दिता. काळीज म्हजें
मोगाक देवा तुझ्या लागता काळीस मुझे तुका दिता. सुम्या जेजू तुजो तो अर्थ मोग ह्या सकाळींच्या वेळार नियाळूंक तुज्या बापूय सन्निधानांत तुवें आमकां परत हाडलाय. तुजें तें मोगाचें काळीस, सरबरेपणान भरलेलें तें काळीस, मोवाळायेचें, दयाळायेचें, कनवळायेचें, खाकुळतीचें तें काळीस आम्हा समेस्तांक तुका तें करून आसाय. तुज्या त्या मोगाच्या काळजांत आमी विशेव घेवंक तूं आमकां आपोवन आसाय. सुम्या जेजू सगळ्यांतल्यान लोक इतल्या वर्थ्या मोपान विशेष रितीन कश्टून आसता ह्या वेळार सुम्या तुज्या मोगाच्या काळजांत आमकां तुवें आकर्शीत केलाय. तुज्या काळजांत थावन वाळची ती मोगाची खाकुळतीची कुरपेची झर आज आमी नव्यान जडूंक तुजे सरशी सुम्या तुवें आमकां हाडलाय. कितें वर्तें बरेंपण सुम्या तुजें आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत. इसाई प्रवदे मुखान तूं आमकां सांगताय 3:30 वसवरांत भियेनाका, हांवें तुका सोडयला, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला, तूं म्हजोसो. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो, न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. ते उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय, उज्याचो जिबो तुजें भस्म करच्यो ना. ते कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, इस्रायलाचो पवित्र देव, तुजो सोडवंदार. सुम्या काळक्या भुंयारांतल्यान आमी चलताव तरी आमी भियेनाव, कित्याक तूं आमचे संगी आसाय. तूंच आमकां धैर्य दिताय. कितले कश्ट आमच्या जिवितांत आयले जाल्यार, कसली पिडा शिडा आमकां दोसता तरी सुम्या तुज्या मोगांत तूं आमकां सदांच थीर सांबाळताय. होस बरवसो इसपात्येन आमच्या काळजांत ह्या वेळार जिवी करून सुम्या आमी तुजे समोर आसाव. तुजे सगळे बरेपण आमच्या जिवितांत आमी उडास करताव. आमी खंडीत जावन तुजें बरेपण मेजूंक शकनाव. पूण सुम्या तुजो जो वर्थ मोग, वर्ती खाकुळट ह्या वेळार आमच्या जिवितांत नव्यान अनुभव करून तुका आमी ह्या वेळी अर्घां दिताव. तुका आमी स्तुती करताव, तुजी महिमा आमी गाताव, तुका आमी हर्सिताव, तुका आमी वंदिताव. सुम्या आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको आई 30 पान संको 128 पेज 128 आई 35. तुझी बरेपणा
कशी नियाळतेल्या तुझो अगणित मोल कसो मन मेस्तेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार धन्या कशे बादयतेल्या तुझी बरेपणा कशी नियाळतेल्या कशी नियाळतेल्या तुझो गणित मोग सोम्या तुझो अगणित मोग कसो मन मेस्तेल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या तुझे उपकार धन्या कशे बादयतेल्या सर्गानी संसार ही तुझी नौला चंद्रानी सूर्या उजवाडाची मोतिया दाशुर हातानी तुवे आमकां दिल्या ससनाच्या ससना गायता तुझी महिमा तुझी बरेपणा तुझी बरेपणा कशी नियाळतेल्या कशी नियाळतेल्या तुझो गणित मोग तुझो अगणित कसो मोग मन मेस्तेल्या कसो मन मेस्तेल्या तुझी पदवी महिमा तुझी पदवी महिमा कशी पळयतेल्या कशी पळयतेल्या तुझे उपकार धन्या तुझे उपकार धन्या कशे बादयतेल्या कशे बादयतेल्या सोम्या तुझो वावर सर्व जापाचो जावन आसा कितले अजापा विस्मित आमच्या हर एकल्या जिवितांत तुवें केलेले आसात आमी ते मेजूंक तर खंडीत ते मेजूंक सकना सोम्या हर एक दीस तूं आमकां तुज्या वर्थ्या कुरफेन भरताय तुज्या विशेष जेण्यानी तूं आमकां भरताय निरंतरी तुजो आसरो आधार तूं आमकां दिताय केदीं तूं आमकां सडिना केदीं तूं आमकां सोडिनाय बघा तुज्या मोगाच्या वेंगेत तूं आमकां रावन धरताय सोम्या हे तुजें वर्तें बरें पळोवन ह्या सकाळच्या वेळार आमी नियाळता तुका आमी अर्गां दिता तुजी महिमा आमी घेता वावर तुझो सगळो आमकां जापासो ल्हान मोनान आमच्या चिंतूंक जायना तितलो तुज्या चिंतनाचो ठाव घेवून नजो तूं देवा आमच्या सदां काळवूतलो तुजे बरेपणा तुजी बरेपणा कशी नियाळतेल्या तुजो गणित मोग तुझो अगणित मोग कशी मन मेस्तेल्या कसो मन मेस्तेल्या
तुझी पदवी महिमा तुझी पदवी महिमा कशी पळयतले हांव कशी पळयतल्या तुझे उपकार धनिया तुझे उपकार धनिया कशे बाजयतले हांव कशे बाजयतल्या सम्या तुझो तो वरतो मोग तुवें आमच्या काळजांनी ओतलाय आनी त्याच मोगांत आमी एकामेकांत बरेपण आदारूंक तुजें बरेपण एकामेकांत वांटून घेवंक सम्या तूं आमकां पळयताय सभा तुज्या देण्यांनी तुवें आमकां भरून तुजो तो मोग एकामेकांक दिवंक तुवें आमकां फोव केलाय कश्टा दुखान पिडेशिडेन आसलेल्या सबारांक आदार जावंक तांच्या गरजेन फावोवंक बरें म्हण तुवें आमकां दिलाय सम्या ह्या तुज्या सर बरेपणा खातीर तुका आमी वाखाणटाव अर्घां दिताव सम्याचें बरेपण आमच्या जिवितांत नियाळ करून आमच्या खास तावन एक घडी बोर मोहनपणी सम्याचो उपकार आमी बावडया ताका आमी अर्घां दिवया ताचो संदेश आयकूंक आयच्या दिसा आमचें काळीज आमचें मन आमी आयतें करया मोगाच्या भवन भयणीनो पेंतेकोस्ताच्या फेस्ताक परबेक तयार जावन पवित्र आत्म्याच्या विविध फळां विशयांत ह्या दिसान आमी नियाळ करून आसा आज आमी नियाळ करता पवित्र आत्म्याच्यान एक वर्तें फळ जावन आसा बरेंपण देवाचें उतर आमकां सांगता जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वर 1:17 ओळ हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गीं थावन येता सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन आसलेल्या बापा थावन तें देंवोन येता सर बऱ्यापणाचो उगम दातार देव जावन आसा म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता हांगासर जाकोबाच्या पत्रांत देवाचें तें वर्तें बरेंपण आमी सदांच नियाळूंक फावो आतां सद्या गायनांत आमी गायलें कशें आमी तुजें बरेंपण नियाळटलें म्हणून पवित्र आत्म्याचें हें देणें हें फळ बरेंपण म्हणटा आसतना कितें आमी समजत हांव म्हाका न्हू एक रूख आमी पळोवंक जाल्यार त्या रुखार सबार फळां आमकां दिसतात बरीं फळां रुखांतावन आमी आशेता पूण बरीं फळां त्या रुखांतावन मेळा जैतर ताचीं पाळां भोव घट आसूंक जाय पाळां गूण रोमोंक जाय आनी त्या पाळांत कितें सकयल सत्व त्या रुखाक गरजेचें तें पाळा मुखांत जोडूंक जाय तवळ मात्र बरीं फळां थंयसर त्या रुखांतावन उपसतात बरेंपण पवित्र आत्म्याचें हें फळ आमच्या जिवितांत उपसून येसर थोडे गरजेचे संगती आमी समजूंक जाय कशें पाळां घट आसूंक जाय गूण रुमूंक जाय त्या सर्तीन आमच्या जिवितांत थोडे संगती केदळ आमी स्विकार करता त्या संगतेच्या सता प्रमाणे केदळ आमी जियोंक फुडें सरता तवळ हे पवित्र आत्म्याचें फळ आमच्या जिवितांत उदंड मापान उथा जाता आनी ते संगती कसल्यो पयल्यान पयलें आमच्या जिवितांत आमी ओळखून घेजय
की देव जावन आसा सर बरेपणाचो दातार. सक्कड बरेपण देवांतान उपजोवचें जावन आसा. आमी कितें बरेपण आमच्या जिवितान करूंक शकता तें देवाच्या त्या कृपे देण्या वरवीं साध्य. हें म्हाका न्हू वर्तें सत आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवंक आसा. दुसरें म्हाका भाव भयणीनो, देवाचें बरेंपण देवान आमचें तें दाखोवचें तें निरंतरी तें आमी एकामेका तें वांटून घेवंक देव आमकां ताचें बरेंपण दाखयता. देवान आमचें तें दाखोवचें बरेंपण आमचेच तें दवरच्या खातीर न्हय, पूण ताणें दाखयलें तें बरेंपण आमचें तें आमी एकामेकाक दिवच्या खातीर. कित्याक देवाची उतर आमकां सांगता, ताणें आमकां रस्ता आसतना ताच्या सारक्याची आनी सुरपायची जावन रचल्यां तें. देवान आमकां ताच्या सारक्याची सुरपायची जावन रचला आसतना तेच बरेंपण आमच्या जिवितांत उदंड मापान पळोवंक देव आशेता. आनी ह्या खातीर म्हाका भाव भयणीनो, देवान आमकां कितल्या वर्त्या मापान ताच्या आशिर्वादांनी देण्यांनी बरोवन ताचें बरेंपण दाखयलां. तेंच बरेंपण आमी एकामेका तें वांटून घेवंक फुडें सरूंक जाय. तिसरें म्हाका भाव भयणीनो, देवाची महिमा गावंक निरंतरी हर प्रयत्न आमी करूंक जाय. जें कितें बरेंपण आमच्या जिवितान आमी करूंक शकता त्या मुखांतर देवाची महिमा गावंक आमचे प्रयत्न जाय. सबार पोटी म्हाका भाव भयणीनो, बरेंपण हेरांक करूंक आमच्याच स्वार्था वरवीं, आमचेच स्वार्थांत, आमचेच नांवा खातीर, आमची पदवी अधिकार दाखोवच्या खातीर जर आमी करता तसल्याक मोल ना. तसलें बरेंपण सोम्याक मेसोवचें तें बरेंपण न्ही, पूण सोम्याक महिमा दिवन ताका वर्णून ताका सदांच गौरव फोवो म्हणल्यार त्या अर्थान म्हाका भाव भयणीनो केदळ आमी बरेंपण करता तसलें बरेंपण सोम्याक मानवता. ह्या खातीर सांत पौलुस आमकां सांगता फिलिपिकारांक बरयलें फिलिपिकारां पत्रांत 2 वस्वरांत सांत पौलुस उतरां आमी वाचता 13व्या वळींतावन, आपणाक बरें दिसता तें तुमी खुशी वरासे आनी पोंताक पावयशें देवूस तुमचें तें वावुरता म्हणटा. आपणाक बरें दिसता तें तुमी खुशी वरिशें आनी तें पोंताक पावयशें देवूस तुमचें तें वावुरता. म्हाका न्हू देव निरंतरी आमचें तें वावुरता. ताचें तें बरेंपण आमच्या मुखांतर चड आनी चड लोकांक मेळासय म्हणून. तातूंत मुखार तो म्हणटा, सर्व कामां पुरपूर नासता आनी मना भितर गुणगुण नासता तुमी करा. सबार संगती मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आमकां करूंक आसात. आमकां विविध तरेची जबाबदारी आसा. आमच्या बेसा प्रमाणे, आमच्या प्राय प्रमाणे मोगाच्यान विविध जबाबदारी जी कितें आमकां आसा, आमकां काम कितें करूंक आसा तें पुरपूर नासता आनी गुणगुण नासता तुमी करा म्हणटा. पुरपूर गुणगुणून मोगाच्या भाव भयणीनो एका तराच्या वत्थडाक वळोवंक वचून आमी करता तसल्या कितें अर्थ ना. चड आनी चड देवाचें बरेंपण ह्या संवसारांत हाडूंक आमी कारण जाता. संतोशान धादोसकायेन देवाच्या त्या वर्त्या मोगान आमची कामां आमी करता आसतना अशें नसते आनी खोट्या संतती मदें आयब नातलेली देवाची नितळ आनी निरापराधी भुरगीं तुमी जातल्यात. तांचे मदें मळबाच्या नेकेत्रा बरी संवसारार तुमी परजलतल्यात म्हणटा सांत पावल. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें तें वर्तें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केला. तें बरेंपण एकामेका तें वांटून घेवंक आमकां पवित्र आत्म्याची कृपा जाय. पवित्र आत्म्याची मजत आमकां जाय. पवित्र आत्मो आमकां ताच्या दैवीक सक्तेन निरंतरी भरोवन आमच्या अस्कतकायेचेर जैत व्हरूंक आनी चड आनी चड बरेंपण ह्या संवसारांत हाडूंक ताची कृपा निरंतरी दिता. त्याच पवित्र आत्म्याक आतां आमी उलो मारया. स्वादीक आत्म्या, पवित्र आत्म्या, बेगीच तूं देवून ये म्हणून आमचे ते बिडार करूंक तूं ये. आमकां सर्गीची जनवाय दिवंक तूं ये. भलायकी दिवन जिविताचे जर जावन आमचे ते वाळोवन तूं ये म्हणून पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. स्वादिक
स्वादिकतम्या पवित्रतम्या बेगिन्स तूं देवोनी स्वादिकतम्या दैविकतम्या मुझे तेरा ओंके स्वादिकतम्या पवित्रतम्या बेगिन्स तूं देवोनी स्वादिकतम्या दैविकतम्या मुझे तेरा ओंके बापान पाठयलेल्या पवित्रतम्या जेजून भासायलेल्या पवित्रतम्या धर्मदूतांक धैर्य दिल्ल्या पवित्रतम्या प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्रतम्या स्वादिकतम्या पवित्रतम्या बेगिन्स तूं देवोनी स्वादिकतम्या दैविकतम्या मुझे तेरा ओंके समर्पण दिता ह्या वेळार सभार आमच्या भाव भयणी जी कोविड पिडे वरवीं या हेर पिडे वरवीं कश्टून आसात राजेश बरबोजा बॅरिनाथ आमचो भाव कश्टात आहा डेनिस डिसोजा म्हणून एक भाव खाली नात सिसिलिया फेर्नांडीस फेलिक्स मेंडोन्सा क्लारा डेसा अँटनी डिसोजा आलन आणि लेरिना लविना डिमेल्लो जोकिम वेगस सभार आमचे भाव भयणी मोगाच्या भाव भयणी ह्या दिसांनी आमकां उलो मारून आसात तांचे खातीर मागोवंक तुमच्या कुटुंबांनी कोण पिडेस्त आसात कोरोना पिडेन कश्टून आसा तुमच्या शेत समारा कोण आसा तांकां समर्पण दियात ह्या वेळार पवित्र आत्म्याचें बळवंत जावन दैवीक सक्तेन जियोंक बऱ्या भलायकेन जियोंक ह्या वेळी पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया विस्मित बुद्धीनार पवित्रतम्या जिविताची जर पवित्रतम्या भलायके दातारा पवित्रतम्या सदां काळजी आमच्या पवित्रतम्या स्वादिकतम्या पवित्रतम्या बेगिन्स तूं देवोनी स्वादिकतम्या दैविकतम्या मुझे तेरा ओंके मुझे तेरा ओंके मुझे तेरा ओंके आमकां आमी सम्या मुखार खालती करुया सम्याचे आशिर्वाद आमी स्विकार करया देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाचे त्या हांव आतां वाचून सांगता जल्मा दिवस आचरशितात शाल्डन नाझरेत मुंबय मर्विन पिंटो वालेन्सिया शाल्डन नाझरेत अंधेरी मार्सेल डिसोजा वालेन्सिया तुमकां भागी जल्मा दिवस आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या मुखल्या फुडाराचेर मागता काजार जिविताचो वार्षिक दिवस आचरशितात लॅन्सलॉट आनी फ्लाविया मेनेजेस बोंदेल बॉनिफेस आनी बेनिडिक्टा लोबो विक्रोली 17 वर्सांचो
जॉयसन आणि शांती डिसोजा कुटपाडी कासिया मँगलोर वालेरियन आणि विक्टोरिया लुईस कुर्ला लॅन्सी आणि मर्लिन मेंडोन्सा मुदरंगडी US आणि काजारसो रुपयाळो जुबलेव रॉबर्ट पीटर आणि लीना तेरेसा डिसोजा अंधेरी 25 वर्सांचो काजारसो वार्षिक दिवस मार्क लॅन्सी आणि मर्लिन मेंडोन्सा मुदरंगडी USA 53 वर्सांचो काजारसो वार्षिक दिवस बेनेडिक्ट आणि संतान मेंडोन्सा मुदरंगडी अनिता आणि जॉन कार्डोजा बंदरवाडा देवाकर गाणी होकलाब दितात विन्सेंट रोड्रिगस पनीर शांती नोरोना आणि कुटुंब कुवेट सांत आंतोनीच्या मनाक रीटा पिंटो वामंजूरू लीना पिंटो कार्कळा लिनेट रोड्रिगस मुंबई शार्लेन सिक्वेरा डेनिस आणि इव्हलिन कोएल्लो पालिमार जेनिफर डिसिल्वा वासे फ्लोरिन मेंडोन्सा बेलतंगडी अनिल पिरेरा नवी मुंबई मारिटा डिसोजा मुल्की जोसेफ डिसोजा बेंगलोरू कोविड पिडेतावन आणि न्युमोनियातावन बरें जाल्ल्या पासून देवाकर गाणी होकलाब दिता आपोलिन डिसोजा आयरीन डिसोजा वालेन्सिया इन जेजू बाळकाच्या मानाक नेल्सन शारन डिकुन्ना आणि कुटामू नॉयल आणि लिडविन लोबो कुलशेकर आपल्या त्या बसत मिसान दितात बऱ्या भलायके बसत मारिया सेलेस्टीन सिल्वेस्टर आणि पॉल रोड्रिगस बोरिविली आविस्टन डिसोजा बाजल जुडिथ फेर्नांडीस मुडबिद्री आता सरलेल्या मालगाड्या बसत मिस देवादीन रॅचेल लोबो ए याडी देवादीन एल्विस पास्कल एलिझा मंतेरो ए उद्यावर देवादीन बनावेंचर आणि मॅगदलीन ब्रॅक्स मँगलोरू देवादीन जर्मी आणि दुल्सिन कोर्डा मुखामार देवादीन आयडा कोलासो आणि इस्माईल सुर्वे सांताक्रूज देवादीन अरुण नोरोन्ना बोळार देवादीन अँटनी लीना डिसोजा कॅनडा देवादीन लीना डिसोजा मालाड देवादीन कार्मिन मोंतेरो मँगलोर पुलकतील आत्म्या बसत मिस्तिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन सिसिलिया लोबो मोकरनाड देवादीन सुनील मस्करेनस मुंबई देवादीन सिस्टर मारिया फ्लोरा बेथनी सिस्टर्स बोळकुंजे देवादीन डेरिक सिक्वेरा वालेन्सिया देवादीन लुडोविना ॲलिस डिसोजा ताने देवादीन अगस्टिन आणि मेरी डिसोजा ताने पुलकतील आत्म्या बसत मिस्तिता ग्रेसी क्रास्टा आणि कुटुंब ताने देवादीन अमित फुटाडो दुबई देवादीन तिमोती डेसा नित्यादर नगर देवादीन डेन्झेल डिसोजा बेंगलोरू देवादीन मार्क आणि मार्गरेट मस्करेनस खिलारी आणि मेरी डिसोजा बळकुंजे देवादीन कॅथरीन लोबो दहीसर देवादीन कॉसेस तावरो 3ऱ्या वर्साचो वार्षिक दिवस बाजपे देवादीन मॅक्झिमिनस डिसोजा मारोलू देवादीन फादर थॉमस मिस्किट बिजई देवादीन मत्यास आणि सराफिन गेल्या डिसोजा गेल्या या देवादीन मत्यास आणि सराफिन डिसोजा वालेन्सिया देवादीन फ्रान्सिस वाज मूड फेरार देवादीन डॉमिनिक डिसोजा बोरिविली देवादीन जॉन पॉल डिसोजा बोरिविली पुलकतील आत्म्या बसत मिस्तिता अपोलिन डिसोजा बोरिविली देवादीन हेनरी डिसोजा बोंदेल ह्या त्या समा सांगता आमची त्या समा ह्या पवित्र वेदीचेर दवरून समेस्त खातीर आमी मागून हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणी आमी भेटवया. प्रवेश गीत दैवी गायनापकांत A18 पेज 26. वंदिया सर्वेस पोराता कानावाड्या महिमा ताची गाजोया वैभव ताचो परगट्या वंदिया सर्वेस पोराता कानावाड्या महिमा ताची गाजोया वैभव ताचो परगट्या देवाने रायतो बोळवून व्हरतो रसना सर्गा संसारासो महिमानी स्तुती वियोलविण्याचेरी वंदन ताचे चरणी वंदिया सर्वेस पोराता कानावाड्या महिमा
गाजोया वैभवता सोपरगट्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्तथई मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत देवान केल्लें तें बरेंपण ताची विस्मिताय गिरीभर आमी उडास करया. आमचें उपकारी मन सरस्प्रा देवा थंय दवरून हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी आतां आयती जावया. सांगपूर आमच्या जिवितांत सबार फुटी देवाचें बरेंपण वळखून घेवच्यात आमी सुकोन पडल्या. ताचें बरेंपण स्विकार करून तेंच बरेंपण एकामेका ते वांटून घेवंक जर आमी सलवल्या तर ह्या वेळार देवाची खाकुलत मागया. आमचें उणेपण अस्कत काय वळखून घेवया. बक्षाने मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगयो सदां सांवकार मोरयेक सगळ्या देदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, पास्काच्या गुटांत वांटो घेतल्याक सोपता तसलें आमचें जिवीत जायशें कर आनी संतोशान आनी आमी संभ्रमतांव त्या गुटा वरवीं आमकां निरंतरी तुजी राखण आनी सोडवण फावो जावं दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तवळ धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी सगळे सभेचे अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी विंचून काडले आनी पावल आनी बार्नबास सांगता तांकां अंतियोखाक धाडचें म्हण थारायलें. उपरांत भावा मदें मुखेल म्हूण नांवाडलेल्या दोगांक बारसाबास नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक ताणें विंचून काडले. तांचे मुखांत्र हें पत्र ताणें पाठयलें. धर्मदूत आनी मालगडे तुमचे भाव अंतियोखांतल्या सिरियांतल्या आनी लिसियांतल्या जुदेव न्हय आसलेल्या भावांक नामान धाडटा. आमच्या मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां आनी तुमची मनां घुसपडयल्यांत म्हूण आमी आयकलां. अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातली. देखून आमी आतां सांगता मेळोन थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हूण विंचून काडल्यात आनी आमच्या मोगाच्या बार्नबासा आनी पावला सांगता तुमचे सरशीं तांकां धाडचें म्हणून आमी निर्धार केला. पावल आनी बार्नबास आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस. आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास हे आमी बर्फीनिशीं घाल्लीं तिन्स नियामां तोंडा उतरां तुमकां कळीत करतले. बोंब्यांक बली म्हूण अर्पिल्लें कसलें तुमी खायनाये. रगत आसलेलें वा गोमटी चिरडून मारलेल्यांचे मांसी खायनाये आनी व्यभिचार सुकयचे. ह्या गरजेच्या नियमा भायर तुमचेर दुसरें कसलेंच वजें घालचें न्हय म्हूण पवित्र आत्म्यान आनी आमी निर्णय केला.
ह्या संगतीत हांव तुमी अलग रावशात जाल्यार सगळें तुमच्या बऱ्याक असं पडटलें. आदेवसो. अशें ते प्रतिनिधी अंत्योकाक गेले आनी थंय अख्ख्या भावार्थ्यांची जमत आपोवन तें पत्र तांणी तांकां दिलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणतलो. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणतलो. म्हजें काळीज तयार आसा सर्वेस्परा, म्हजें काळीज तयार आसा. गितां गावन तुका वाखाणूंक तयार जाला. ऊठ म्हज्या आत्म्या जागो जा. वियोल विण्यानो जागी जाया. वय फांत्यांक हांव उठयतां. श्लोक. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणतलो. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणतलो. राष्ट्र मदें तुका हरसितलो. कित्या मळबातींतलो उंच तुजो मोग, कुपां पर्यां पावता तुजें विश्वासीपण. देवा, ऊठ आनी अंतराळा वयर उबो जा. सगळे पृथ्वीमेर फांकून तुजी महिमा. श्लोक. परजा मुखार सर्वेस्परा हांव तुका वाखणतलो. उद्गार. Alleluia. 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 तुमकां हांव इश्ट म्हणटा सोमी, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. Alleluia. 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे असो. प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसां लागीं म्हणालो, हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचे. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातेल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता तें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा थावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचून फळ दिजे, उरचें तसलें फळ दिजे म्हण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश. तुमी एकामेकाचो मोग करचो. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हणटा सोमी. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो भयणीनो, कोलकत्ताची भगवंत मदर तेरेसा ती म्हणटा, at the hour of death, when we come face to face with God, we are going to be judged on love. Not on how much we have done, but on how much love we put in the doing. आमच्या मरणा वेळार जर्तेच्या त्या दिसा देवा मुखार आमी उबे रावता आसतना मोगाचेर आमची जर्ती जातली म्हणटा ती. आनी ती जर्ती कितें सक्कड आमी केलां ह्या संवसारांत ताचेर न्ही, पूण जें कितें आमी केलां तातूंत कितलो मोग आमी घाला ह्या मुखांतर आमची जर्ती जातली. जेजू आमकां मोगाच्या भाव भयणीनो ताच्या मोगांत थीर रावोंक आपयता. जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा, आनी ह्या मुखांतर तुमी म्हजे शिस म्हणून कळीत जातले म्हणटा जेजू. मोगाच्या भाव भयणीनो, सोम्यान आमचो कसो मोग केला त्या मोगांत आमी रावोंक सोम्या आमकां आपोवणें दिता. ताचें तें विसोवन आमच्या जिवितांत सोम्यान केल्ले आमी स्विकार केला आसता. आमकां आमी सोम्याक नव्यान समर्पण दिवया. ताच्या मोगांत सदांच स्थिर रावून ताका मेसवून तसलीं फळां आमच्या जिवितांत आमी दिवंक
सोम्याची कृपा या बलिदानांत आमी मागया. मोग आमच्या काळजांसो वावर आमच्या हातांसो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार कर कानिको मोगान तुका दिवच्यो फळादी कर बापा वावर आमचो तुवें दिल्ली सरदेणी आमची सगळी ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर पुण्या वायना सवे घे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सावांनी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवीदादो बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. हे आमच्या आदरांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी तूं पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा मोगाळ बापा, आमी तुका अर्गां दिता. तूं जिवंत देव. आतां जावन तुजें जिवीत आमकां दिवन तुजी मोगाची भुरगीं तूं आमकां करताय आनी सरकार तुज्या वेंगेंत ससनाक सूख भोगूंक तूं आमकां आपयताय. जेजूक तुज्या पुताक तुवें मरणांतलो उठयलोय आनी सगळ्या मदें ताका पयलो पुनर्जिवंत जिवंत केलोय. आमी मेल्या उपरांत आमकांय तूं जेजू बरी आनी ताचे बराबर पुनर्जिवंत जिवंत करतलोय म्हणून तुवें सांगून दवरलाय. तेन्ना आमकां कसलीच दूख खंत आसची ना. आमचें नवें सुकेस्त जिवीत केन्नाच समचें ना. देखून आतां तुका वळखून तुजो मोग करता तांचे सांगता सगळ्या काळजान आमी तुजो उपकार मानता आनी तुज्या सर दुथा भक्तां बराबर संतोशान आमी तुका वाखणटा. पवित्र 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 दरबारासो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय. वै बापा, करूस तूं पवित्र आमचे तें सगळ्या मनशां तें तूं बो मोगाळ देखून आमी तुका अर्गां दिता. भोव करून तुज्या पुता जेजूक तुवें आमकां दिलाय देखून तुका आमी दिन वाचता. तुज्या सांगाता सरगार ससनाक आमी जिवी आसतले म्हूण ताणें आमकां बरी खबर दिली. थंय पावोंक ताणें आमकां वाट दाखयली. वाट ती मोगाच्या जिविताची. बापा, आमी हांगासर हाडलेल्या ह्या देण्याचेर ह्या उंड्या आनी दाखा वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं पवित्र कर. ती बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून तूं आमकां दी. आमच्या पसत मरोंक वेच्या आदले राती जेजून आपल्या सिसा सांगाती निमाणे पोटी जेवण केलें. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो. आपल्या सिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पूंची.
तेच परी जवान जातच ताणें ताका वायनान भरलेली कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, तुजे मुखार आमी हांगासर आसाव आनी जेजून आमच्या सोडवणे पसोत केलां तें आमच्या मनांत हाडटाव. ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातांत घालां, तातूंत ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो मोगान आमी उडास करताव. सर्गींच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे म्हूण आमी मागताव. ताणें कुशे मनान आमचे पसोत मरण सोंसलें, पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय. बापा, जेजू आज तुजे बराबर तुज्या महिमेंत आसा. आमचे संगता हांगासर तूं हजर आसा आनी एक दीस तो परस जळान परत येतलो. तेन्ना तुज्या राजांत आनी कश्ट आसचे नात, रडणे आसचे ना, खंती आसची ना. भो मोगाळ बापा, ह्या वेदेवेली जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोशान भरोवंक तुवें आमकां आपयलाय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक तूं आमकां घटाय दी. सर्वेस्पर आमच्या बापा, फ्रांसीस आमच्या भगेन बापाची, पिटर पावसाळ्यान आमच्या गवळी बापाची, हेरा सुमेस्त तुज्या गवळ्यांची मणियरांची दया कर. आम्हा सुमेस्तची काळजां पास्काच्या संतोशान भर आनी हो संतोष दुखांत आसलेल्यांक दिवंक तूं आमकां उर्बेवंत कर. अंकवार मरे देवाचे माये, भगेन जुझेफ सोपती, भगेवन धर्मदूत, भगेवन आन जॉन्सन, जुझेफ नाडा मिल्सन, एसपिडेचे सर मार्तीर आनी समेस्त भक्तां बराबर जेजू सांगाता तुज्या गोपान ससनाक जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी मागताव. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपोदवेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सोम्याच्या मोगान थिरावून सदांच ताका महिमा दिवंक, बरी फळां आमच्या जिवितांत दिवंक सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आधार आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवारे. सर्वेस्परा, सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, अनुवारांतली, खंत बेजारांतली, पिडेशिरेंतली आनी कितें आमकां तुज्या मोगातावन पयस व्हरता त्या सौर सक्तेंतली संदर्भांतली आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर कुटुंब जावन जमलेल्या आज आमकांय तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थीर रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घालय. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा सुमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माय मग असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या खातीर कुर्सार आपणाकच बेठोवन आमकां सुटका सोडवून दिवी दिल्लो. ताच्या त्या व्हरत्या मोगांत थीर रावूंक आमकां आपयलेलो. हेच देवाची शिळी संसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळेत एकवटां रावचे आमी सर सुभागी. सम्या त्यो म्हणजे येवचे म्हाका फावना मुदुतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. हांवें तुमचो मोग केलो, म्हजो जीव समर्पिलो. हर एक मनीस तुमचो पेलो, मोग करच्याक दिता हांवलो. सम्या जेजूक बडा मोगान आमी स्वागत करया. मोगळा जेजू मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं पवित्र सक्रामेंतांत खरोच सजर आसाय म्हूण हांव पातयेता. खरोच सजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर्व वस्तुप्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण हांव पातयेवन तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू जेजू, तुजें तावन केदेंगीच हांवें तुजें तावन केदेंकच हांवें वेगळो आसा जावंक वेगळो सार जावं तूं म्हाका सोडी नाका. तूं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संवसारांत आमी जेजूचें मांस रगत ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलें. ह्या पोशना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडो म्हणून आमी खालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाचेनो आज संजेर ऑनलायन रितीर आसतली 8 वरां पर्यंत. सकाळीं आमी सांगता परत ऑनलायन रितीर संजे 6 वरार मेळटले. हांव सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपोत वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुका मोगा संदेश घेवन सम्या आमी वेता. तुजे कृपे बोळा रास तुजें परगडता. तुज्या मोगा बुरशा काळीज आमचें लाजता. सेवा तुजी करू उर्बेन मुखार सरता. मोगा संदेश घेवन सोम्या आमी वेता. तुजे कृपे बोळा रास तुजे